आनी अदीक करून ह्या जाग्याचेर अदीक करून भुरगीं जावं जाणटीं सगळीं एकठांय जातलीं जावं आपणाची एक्सरसायज करून उडून नाचतलीं ह्या जाग्याचेर बरे भशेन तुजो आशिर्वाद घाल दोनया आनी आमच्या भाव भयणाचेर जावं सरपंचाचेर कशी सगळ्यात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिसांव आशीर्वाद घाला उदी सगळें पळय तें डेव्हलपमेंट केलां तें आमचें इगोर्जेन केल्लें माउंट जीसस चर्च ऑफ इंटरनॅशनल आनी तेन्ना आदलो फादर आहलो फादर पेद्रू ताणें हो आख्खो जागो घेवन ताणें आमच्या नागपूरच्या तशें कोणालें घडटा तेका हो जागो ते विकुल्लो आनी टेक्निकली एज पर TCP एक्टान ह्या जाग्याक ओपन स्पेस येते दवरलेली आनी जेन्ना बाय ते तृप्ती म्हाका सांगतालें कित्याक ते हांवें एक्स मेंबर आहले ताणें म्हाका म्हणलें आहलें सरपंच आमी हांगासर एक चिल्ड्रन्स पार्क हाडया आनी तुका लोकांचे ते मागणी आहली पूण कांय थोड्याक मागीर आमी इगोर्जेक एप्रोच जाले इगोर्जेनूय आमकां NOC दिली हांव तुका आमच्या इगोर्जेकूय माउंट जीसस आनी तांच्या सोसायटीक हे साक्रामेंतो ऑफ कोफ्राया ताकाय आमच्या मेंबरांक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी आयज हे ओपनिंग केलां आमचो फादर रॉबिन हांव पॅरिश प्रिस्ट ताकाय हांव कालजांतान देव बरें करूं म्हणटा आनी हांव समजता फाल्यां चिल्ड्रन्स पार्क जातलें म्हणून ह्या वाड्यालो ह्या वॉर्डाचो लोक हाचो बरो उपयोग काडटले देव बरें करूं.